A36 तुझे कुटुंब एकठांय जाता. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुमियेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळीं आसूं. मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार हे मिसाची बेटीन. And today we celebrate the solemnity, the commemoration of All Saints' Day. सगळ्या भाग्यवंतांचो आयज आमी उगडास करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां मेवता, what a privilege God has given us. He called us as his own children. ताणें आमकां आपलीं भुरगीं म्हणलीं. आनी आमकां कितें जाय? जे भाशेन आमी ताची भुरगीं हांगासर ह्या संवसारांत स्वर्गा राज्यान पर्यान आपलीं भुरगीं आपल्या सांगात आसलेलीं ताका जाय. हें करूंक आमचें संवसारी जिवीत एक तयारी कशी जबाबदारेन माणसुगेन मोगान जिवूंक आनी फुडल्या जिविताक स्वर्गा राज्यान देवा सांगात आमचें जिवीत सारूंक फॉर इटर्निटी हें देणें ह्या मिसांतल्यान आमकां मागुया. जायते फावटी आमी फकत संवसारी मनाची जाल्या. आमी संवसाराचें चिंतलां, संवसार आमचो केला आनी संवसाराक आमी भुल्ल्यान ही आमची असक्ताय उडकून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारुया. सगळीं बरोबर हांव पातकी सगळे देवा आनी तुमकां बावडीनो मनाची चिंतून चालून वायट नदर बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो कुडपकार. ह्या पासवाक घेवन सांगवान माने सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पळयता देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासरीच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Kuszalkain dewak mój mamy gawuja. Shanti Tacha Ishna
नमस्कार करता आम्ही तुका दिवसता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकाच्या महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाची शेणी तू संसाराचे अपकार आमची तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी पवित्र आत्म्या सांगते देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता a close to Povi, a close to his Lord, a close to Porves Moima Deva, Utsargi ani Shanti, Tacha Ishta Samsari. प्रार्थुया सोर पदीदार आनी सासण्यांच्या देवा सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्लें जोईत एकाच दिसा समरुंबूंक आनी ह्या जोईता पासत तुका वाखाणूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या ह्या सगळ्या आमच्या जोईतीवंत बाबा भयणींक मुखार घालून हें प्रार्थोन आमी विस्वासान करता सर्गी तांच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सुभाम कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवड चलयता सासणेच्या ससन्यांक आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप हांवें जुवांवा जिव्या देवाचो शिक्को घेवंक दुसरो एक देवदूत उदेंत दिसान येता तो पळयलो. ज्या चौगांक देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्यान चाकराच्या कपालार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतादुवांच्या सगळ्या कुलांतली 144,000. हें जातूच कोणाच्यानूच मेजूंक नजो तसली एक व्हड लोकांची उर्बोच हांवें पळयली. सगळ्या देशांचो कुलांचो पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक दोवी आंगोस्ट्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी तालयो धरून सिंहासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. तीं व्हडल्यान म्हणटालीं सिंहासनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्यांक जय. शिवासनां जाणट्यां आनी 4 जिव्या रोचना भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें आमेन. वाकांनी मोहिमा जाणविकाय दिनवासनी मान पदवी आनी बोल आमच्या देवाक सासणाच्या सासणांक आमेन.
जाणट्यांतल्यान एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धवे नेसल्यान तीं कोण आनी खंयच्यान तीं आयल्यान? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाल्यांतलो सलामतीन पावलो. तांणी आपलीं आंगोश्ट्रां मेंढराच्या रगतान धुल्यांत आनी धवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. उसली मोच्या देवा आमच्या तुझे मोग पळोवंक शेता. सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदकान वयर तीर करून दवरल्या. उसली मोच्या देवा आमच्या तुझे मोग पळोवंक शेता. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोल हातांचो आनी निर्मोल काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदो ना, तसलेच मनशाक. उसली मोच्या देवा आमच्या तुझे मोग पळोवंक शेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सर्वंडारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजे मूग पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. उसली मोच्या देवा आमच्या तुझे मोग पळोवंक शेता. A reading from the first letter of St. John. We shall see God as he is. See what love the Father has given us, that we should be called children of God. And so we are. The reason why the world does not know us is that it did not know him. Beloved, we are God's children now. It does not yet appear what we shall be, but we know that when he appears, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone who thus hopes in him purifies himself as he is pure. Word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the acclamation. Hallelujah. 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 Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest, says the Lord. Hallelujah. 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 Sorvispo तुमची सोबी आसूं
तुमचे सवेय Mateva pormone, Gesù Cristo ci subortoman. Mój matuka somię. लोकांचे उरपोंजी पडून जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताची शीस ताची सोरचीं आयली. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो तांकां शिकोवंक लागलो. कशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांची. शांत ती सुभागी, प्रितूम दायज तांची. रुदन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणांक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयार ती सुभागी, देव तांकां तांची दोया करतलो. काळजान नितोड ती सुभागी, ती देवाक पडितली. सवास्काय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाडो सोंसतात ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अकमान करता तेन्ना, तुमकां दुमाडो दिता तेन्ना आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयता तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश बरीच जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मुजरी तुमची. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. Akani tuka Krista. मोगाच्या भुरग्यांनो आनी आवय बापायनो, म्हजे एके पिरगोजीन सोबार वर्सां फाटीं हो दीस ऑल सेंट्स डे आयताराचो आयलोलो. हे पावट आयला पळय तसो. आनी ह्या भुरग्यांक आमी सांगलें 2 आयतारा फाटीं तुमी एकल्यान पोस्टर करूंक जाय. आनी कोणाचो पोस्टर? युअर फेवरेट सेंट. एकल्यान पोस्टर करूंक जाय आनी पोस्टर हाडून इगोर्जीन येवपाक जाय. दॅट वॉज द तांकां काम दिलेलें त्या दिसा. दर एकट्या भुरग्यान धाकटलो पोस्टर करूंक जाय, सांताचो फोटो घालूंक जाय आनी ताचें नांव घालूंक जाय एंड प्रे फॉर अस. सेंट जोझफ म्हाका बरो लागता. सेंट जोझफ प्रे फॉर अस. जालें. आनी तो आयतार येयल्या उपरांत सगळीं भुरगीं आपलो पोस्टर घेवन आयलीं. आनी इगोर्जीन बसल्या उपरांत सगळ्या पोस्टरांचेर आमी नदर घातली. एकल्यान एक आपणाचो फेवरेट सेंट आसा ताचो फोटो घातला आनी आमचे पासत माग प्रे फॉर अस. एकल्या धाकटुल्या भुरग्यान एक पोस्टर केला आनी पोस्टराचेर आपणाची भयणीचो फोटो घातलो. सेंट सिमोनिया प्रे फॉर अस. सिमोनिया म्हणून अजून आमच्या इगोर्जीन सांत परगट करूं ना पाप साहेबान. ताका आमी विचारलें, सेंट सिमोनिया कोण? आनी तो सांगूंक लागलो, शी वॉज माय सिस्टर. शी डायड a few years back. But why did you put her name Saint Simonia? आनी तो भुरगो सांगूंक लागलो, आपणें घातलें म्हणूंक लागलो, कित्याक माय पेरंट्स ऑलवेज टोल्ड मी शी इज गॉन टू हेवन. शी इज वीथ द लॉर्ड. ती स्वर्गा राज्यान आसा तुजी भयण. कित्याक तुजी भयण तुका इतली बरी करताली. एंड कॅन यू टेल अस समथींग अबाउट युअर सिस्टर? आनी तो भुरगो सांगूंक लागलो, शी वूड नेवर फायट विथ मी. If she was given chocolates, she would distribute half of her chocolates to me. म्हाकाय दिले आसतना. आपण उणें खाताली, आपणाक थोड्यो दिताली. आनी हे भाशेन म्हजी भयण इतली मोगाड आसली. आनी हाव शी डायड ऑफ ब्लड कॅन्सर.
6 years back. And we believe she is in heaven. What a wisdom from this boy. And this is what we celebrate today. सगळ्या सांतां भक्तांची फेस्तां आख्खें वर्सभर throughout the liturgical year we celebrate. These are official saints who are canonized by the bishop with a grand ceremony. फाटल्या दिसांनी धाकट्या भुरग्याक आमच्या पाप साहेबान सेंट केला. नांव कितें? कार्लोस आकोतीस. ताका बागीवंत केला. Saints in jeans and jacket. पूण आयज आमी केळीत भाशेन हो दीस संभ्रमता, ऑल सेंट्स डे. कित्याक जायतीं आमचीं भाव भयणां देवाच्या मोऱ्यांत पावल्यांत, देवाच्या राज्यांत पावल्यांत. तांची नांवां घोडी आमी पाप साहेबाक धाडूंक ना तांकां सांत कर म्हणून. But they lived a saintly life. There are so many people, Christian people, who died for the sake of Christ. आपणाचें रोगत बारयलां, आपणाचो जीव दिला, stating that he is my Lord, he is my Savior. जायत्या भाव भयणांनी in times of persecution, क्रिस्ताक लागून आमच्या भारतान पर्यान जायतीं क्रिस्तांवां लासून मेल्यांत, तांकां मारल्यांत दुसऱ्या धर्माच्या मनशांनी. पूण क्रिस्ता खातीर ती मेल्यांत आनी तांकां दुसऱ्या धर्मान भितर सर म्हणून सांगलेलीं ती भितर सरूंक ना. आय वील लीव एज अ क्रिश्चन, आय वील डाय एज अ क्रिश्चन. This courage they had. Even these people who lived the life of Christ and who died for Christ, they are in heaven at the moment. Mtukut, we are commemorating not only those who are officially announced as saints, canonized as saints, even those who are unofficially, we believe that person was a saint. तांचे मदीं आमचो आवय बापूय आसूंक जाता, आमची भयण आसूंक जाता, आमचो ग्रँडफादर, आमची ग्रँडमदर, आमचे फॅमिलींतलो कोणूय आसूंक जाता. आयज देवाच्या मोऱ्यान तो पावलो. ताचें नांव घुडे पाप साहेबेन हांव कोचचो ना, सेरेमनी कोचचो ना. बट टुडे वी आर हियर टू प्रेज गॉड फॉर दीस पीपल हू लिव्ड द लायफ ऑफ क्रायस्ट. आनी हेंच आयच्या पयल्या वाचपान मेवता. धवे न्हेसलेलीं ओजारांनी लोक थंयसर लाखांनी लोक एकठांय जालोलो हांवें पळयता. कोण तो लोक? जीं कोण क्रिस्ताचीं जिवीत जियेल्यान, जाणी आपलीं आंगोस्त्रां क्रिस्ताच्या रोगतान धुल्यांत. तीं देवाचें नांव वखाणणी कोत्ता, नांव परगट्टा. आयज जायते आमचे भाव भयणां मरून गेल्यांत क्रिस्ता पासत, क्रिस्ताचें जिवीत जियेल्यांत. तांचे खातीर आमी आयज वखाणणी करूंक आयल्या. देवान असलीं मनशां आमकां फावो केलीं. तांचें बागयोनपण पवित्र सभेन उक्तें जावन आजून, पूण आयज तीं देवाच्या मोऱ्यांत आसा. आनी ही आमची भाव भयणां केरीत भाशेन आमकां रस्तो दाखयता. कोणा भाशेन आमी देवाची वाट चलूंक जाय पळय ती. आनी तांच्या जिवितांत किरीत भाशेन आयच्या तिसऱ्या वाचपान जीं भाग्यां जिजून परगटलीं, कशे मनान गरीब ती सुभागी, कशे मनान ही आमची भाव भयणां गरीब जालीं. तांणी शांती केली, ती ताणें रुदोन केलें. कित्याक लागून रुदोन केलें जायत? जितले फावटी ती चुकतालीं तितले फावटी ती रडटालीं आपलें पातळ. हीं भाग्यां आपल्या जिवितांत ती जियेलीं, देखून देवान तांकां आयज हें सुर्गीचें राज फावो केलां. ऑल सेंट्स डे हो दीस आमी संभ्रमता तांचे खातीर. तर आयचे मीस संभ्रमता आसतना किरीत भाशेन मागुया. ह्या भाव भयणां भाशेन आमचेंय जिवीत
आमी जिवंक वावरुया आनी आमचें जिवीत क्रिस्ता खातीर आमी जिवया. आनी कांय बरीं उतरां हीं आमकां वाचूंक मेळटा. Only for you, my Lord, I live my life for you. I give you my life every moment, the moment that passes and flees. Only this way will I be led by you. Only this way will I love only you. Midst objects that crumble and perish, in you the true life I'll possess. हें गायन करून देवाची तुस्त करुया आनी आमचें जिवीत ताचे खातीर जिवंक आमी वावरुया. Only for you, my Lord, I live my life for you. I give you my life every moment, the moment that passes, that breathes. Only for you, my Lord. Only for you, my Lord. Only this way will I be led by you. Only this way will I love only you. Midst all check that crumble and perish, in you the true life I'll possess. Only for you, my Lord. Only for you, my Lord. My Lord. उभी राहूया. आमचो बाबार जो जीव जाला होच बाबार तुचार सुगणी म्हणुया. सतमंतान देवा सगळ्यांना पितुमीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ताचे जेकल्यात पुताक आमचे सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सभाव आमकां मरीतान जल्मलो ताका पुजात जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो स्वर्ग पयलींदार देवा बापाच्या उज्याक बसला थंय तांची बेमेन्यांची बसवी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांची मोक्षणी क्रूजीचें अंतपण सासरीचें जिवीत. आमीन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा पासत, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा पासत आनी सगळ्या याज्ञिकां पासत कुटुंबाची आत्मीकताय सदांच गोट करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरचेक सदांच पवित्र गोराब्या सारके ओकोंड जिवाल आनी खुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
आमच्या राजकोरणी मनशां पासत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदे पाळून मनशाच्या जिवीच्या देण्याक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक तांचो घराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरूंक तांकां सदांच खुशाल दवरूंक कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां फावो जावंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यांचेर आनी अदीक करून काजारी जोड्यांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजारेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लोक बेसारचें पवित्रपण भक्तीपणीन जेवंक आनी सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावंक भाग्यवन जावन बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. सर्गींच्या बापा दोईन आमची मागणी आयकून घे आनी आमच्या गोराबेनी हें भाग्यवंतपणाचें बी जें तुवें घातलां बावतिजमा वरवीं तें पळोवन वयर काडूंक आनी ताची फोडां आमकां आनी पवित्र सभेक फावो जावं. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन. बेजावन एक आमी गीत घेवया C33 सर्वेस्परा मानून घे. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. उडानी आत्मा तुका दिता बाबा, उडानी आत्मा तुका दिता बाबा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. म्हज्या बाबणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पजिदात देव बापाक मानता तसलें जाणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाड बापा, जेजूच्या मरणान जिवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी अमर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनोती कोत्तात म्हूण आमी सत मानता. आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योद्न तुका समर्पिता. तांचे विणवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फडाबरीत जावं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी
sorvespora Barta. Sorvespora आमच्या देवाक दिनवासूया. Uyoshami koru favor. Sorvespora पवित्र बापा सर पदिदरां सासणेच्या देवा सर काणे सोरतां जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची आवयचो सर्गींच्या जेरुसलेमाचो आज करता आमी उत्सवाचो दबाचो. थंय मोहिमेक पावलोल्या आमच्या बाबा भयणीचो सासणांक गासता वाकाणणीचो ताडो. पडून प्रताप आपल्या वडत्या वांगड्यांचो पृथ्वीर फुलता संतोश पवित्र सभेचो. आमी तुजी असोक्त वाटसूर भुरगीं बाबार्थाची उजवाडान चलून वेतावती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें धांवतां दावी आनी सोमेश तुज्या पुतां दुतान भक्तां संगाती आतांच तांव निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Dolbaranzo, Sorvis Pohotu, Sulkani, Sousar, Bolia, Ducha, Boibova, Utsorgi, Tunga, Soisor, Sorvis Moracina, बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काळज घेतली. तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नवी आनी सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचें बोक्षणी मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartațu gut porgutuia. Gesù meno, Gesù ci Gonzalo, Gesù novia, Pietro, Gesù novia, Pietro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो हांव भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरणुची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूण रोगो शुक्ले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आमचे पाप सहभाग विस्मांक आनी ह्या निकांक प्रतिमोगांत वाडूय. पुनर्जन्मपणाचो बरमास धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजडीत मुखार मोडपडेंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आमकां मारये देवाची माई संगाती ती सोपोती बागयोन जुजे
भाग्योन धर्म दिता आनी सोर काडीत को मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगातात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या भुरग्यांनो, आमचे दोतोनीक एक विचार आसा. देवान तुका कित्याक रोचला? वाय गॉड क्रिएटेड यू? आनी आमचो जबाब कितें? टू नो हिम, टू लव हिम, टू सर्व हिम एंड टू बी विथ हिम इन हेवन. देवाक जाय आमी सगळीं ताचे बरोबर सुर्गीच्या राज्यांत आसलेलीं. आनी ह्या खातीर आमचो पाप साहेब म्हणटा, नेवर बी अफ्रेड to become a saint. भाग्योन जावंक भियेनाकाय. व ते फकत पाद्रींक माद्रींक म्हणून सजमनाकाय. सगल्यांनी आमच्यांनी भाग्योन जावंक जाता. आमी ताचो ताडो आयकल्यार, ताचे सांगण्या प्रमाण आमी जियेल्यार, मोगाचें जिवीत आमी जियेल्यार आमच्यान भाग्योनपण जोडूंक जाता. इट्स नॉट डिफिकल्ट. If you listen to the voice of God and only voice of God, it is not difficult. He will give you the courage. He will give you the determination. He will give you the strength to live up your Christian life. And then आमकां फावो कर म्हणून सुर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपतो राय आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बखूस, आनी आमकां घाणेंत पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडराज जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान अंतरेकताव. तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटूय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्तुती, पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. समीं जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासण्यांक आमेन. समेची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. पीस बी विथ यू. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट खोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट खोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुभागी. सगळ्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरार म्हाका भलायकी मेळटली. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot, at this moment, receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you.
never permit me to be separated from you. Amen. जेजू कालसान शेवतना आमी गीत घेवया D35 परमेश्वर म्हाका चोरयता. Pormesor म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. Pormesor म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. Отвечав Tuj maka istotu dita, donut nas gorima moita, donut nas gorima moita. Pormesor maka soroita, kaits maka प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोबी तुजीच अजाबोंत पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोश बरीत काळजान आमी वोंद दिता. स्वर्गार आमकां आशून रावतल्या भाव भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्याच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगांत दिसान दीस अदीक वाडोवन दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शिकी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्व तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पयदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F3 देव आमकां जाय. देव आमकां जाय, देवाक चड मागता, वावार्ता सोदता सोद मागता. वावार्त कोतायस देवे क्रिस्ताचे, संवसारांत आमकां दवरलोले. आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तोरया, वावार्त आमकां एकवट बांदा. दिन बापाचो मोगाळ बापूय, देव पुतांचो व्हडलो बादशाह. देव बापाचो मोगाळ बापूय, देव पुतांचो व्हडलो